तोसाच्या उमाळ्यांनी भरून काळजा आमची तुझे थंय उबारून तुका हरसून तुका वर्णून गायता एका दाळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समेज क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थी बो मोगाळ भावन आणि भयणीनो आणि प्रत्येक रितीन पाद्रे पियोच्या भक्तिकानो सोम्याच्या पवित्र जेवणांत एका कुटुंबा भाशेन वांटो घेवच्याक ह्या पवित्र मंदिरांत आमी जमल्या. आमच्या सालत्या जिणेच्या हर एका मेठांनी आमी प्रत्येक रितीन विविध निर्धार घेवंक आसात आनी सारको निर्धार आमी घेतल्यार आमच्या जिवितांत संतोष आमी पावता. जर तर आमच्या जिवितांत आमी खोटो निर्धार घेतल्यार निराश आमकां भोगता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्याच दिशेन आयची शुभ वार्ता आमकां एक वर्तें दिवरें आपणावचे खातीर एक मोलादीक देणें आपणावचे खातीर आमी खरो निर्धार घेवंक आसा म्हणल्या विशयांत शिकोवन दिता. सर्गींचें राज जावन आसा एक खरें दिर्वें आनी हें दिर्वें आपणायत जाल्यार आमी खंडीत जावन आमच्या जिवितांत सबा रितींनी त्याग करूंक आसा सॅक्रिफीस करूंक आसा आनी हो सॅक्रिफीस त्याग करीत जाल्यार आमच्या जिवितांत व्हरतो निर्धार आमी घेवंक आसा. आनी प्रतीक जावन कोण असल्या त्यागाचो सॅक्रिफीसाचो जिणी जियेता तो निजाय की बागी म्हणलें जेजू हाचे शुभ वार्तेन सांगता. पाद्रे पियो आमचो मोगाळ सांत आमी मागलें आमकां आशिल्लें सोर दिवचो तो सांत आपल्या जिवितांत त्यागाची आनी सॅक्रिफीसाची जिणी जिवन सर्गींचें राज आपणायलें एक व्हरतो सांत जावन आसा. आज ताचे कडेन आमी मजत मागया. आमच्या जिवितांत ह्या संवसारी जिणी जिवन आसतना हाचे वर्त्या मापान वर्तें दिर्वें सर्गींचें राज आपणावंक जाय अशें सकत बळ गठाय खरें मौन खरें निश्चय करूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत वेळार आमी मागून घेवया. संवसारी जिणी जिवन आसतना सर्गींचें राज आपणावचे खातीर ह्या संवसारी जिणेंत आमी आमचो निर्धार घेवन सर्गींचें राज आपणावचें तें मोलादीक दिर्वें आमी वगडायलां जावं पुरो खऱ्या मापान खालत्या काळजान उक्त्या मनान देवाचें बक्षान आमी मागया. सर आमचें उणेपण वळखून घेवन सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत बगे वचदान सामकार मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत कर सोमिया काकुत कर क्रिस्ता काकुत कर क्रिस्ता काकुत कर
तुया. सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, तुझ्या देवी कुरपेन ज्या जाका सांपियोग ज्या पुताच्या पाशा मनच्या गाणी नेटोवन ताज्या कुर्साच्या मिस्तरान भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसावांद्वारे ज्या गणित मोगाची दयामाय आमकां उगडापी केली, ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्तच्या पाशावांत एकवटून रावंक आनी संतोषांच्या महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया जपुताची क्रिस्त वरवीं तो खरो देव जे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. मोइजे सोल्ल्या शासनाचो फळयो आती घेवन सिनै पर्वता वयलो सकला देंवतना सर्वेस्परा कडेन उलयले वरवीं ताच्या मुखामाळाची खात परजळटली म्हूण तो नेणा आसलो. आरोनान आनी सकट इस्रायेलांनी मोइजेच्या मुखामाळाची खात परजळटली तें पळयलें आनी ताचे लागीं वसोवंक तांकां भिरांत दिसली. पूण मोइजेन तांकां आपयली देखून आरोन आनी समुदायाचे सकट फुडारी ताचे लागीं गेले आनी मोइजे तांचे कडेन उलोवंक लागलो. उपरांत सगळी इस्रायल परजा ताचे लागीं गेली आनी सर्वेस्परान सिनै पर्वताचेर दिल्ले सर उपादेश ताणें तांकां सांगलें. तांचे कडेन उलोवन जातच मोइजेन आपलें मुखामोळ एका तुवाल्यान दांपलें. जेन्ना मोइजे सर्वेस्परा कडेन उलोवंक ताचे सदरेक वेतालो तेन्ना तो भायर येसर तुवालो काडटलो. भायर येताच जें कितें सर्वेस्परान फरमायलां तें सगळें इस्रायेलींतांक सांगतलो. मोइजेच्या मुखामोळाचो परजळ इस्रायल परजा पळयतली. उपरांत तो सर्वेस्परा कडेन उलोवंक परत वसा पर्यंत आपल्या तोंडा वयलो तुवालो घालतलो. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. सर्वेस्पर आमच्या देवाक वंदिया. ताच्या पांयतळा मुखार पडून आराधन करा. खरोच तो सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. कुपाच्या कम्यांतान तो तांचे लागीं उलयतालो. ताची कुशीकन ताचे उपादेश पाळ ताका तांणी वंदिलो. सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. Alleluia, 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 alleluia. तुमकां हांव इश्ट म्हणटा सोमी, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामत वापरमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू लोकांच्या जोम्याक म्हणालो,
सर्गींचे रास म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरले एका दिरव्या बरी. कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोषान वचून तो आपलें आस्त बोदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता. सर्गींचे रास म्हळ्यार बऱ्या मोती सोदून वेतल्या एका सावकारा बरी. चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटस तो वेता आनी आपणाचें आस्त बोदीक सगळें विकून तें मोती तो मोलाक घेता. देवाची उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जिसू क्रिस्त थंय बो मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या चलत्या जिवितांत आमी पळयल्यार आमकां मोगाची या पसंदेची वस्तू आपणावंक जायते प्रयत्न आमी करता. मिणत आमी काडटा, कश्ट आमी काडटा, मात्र न्ही जायत्या मोगाच्या संगतीचो त्याग साकरबीस आमी करता. दाखलो दिवचो तर एक भुरगें आपल्या परिक्षेच्या वेळार जैत आपणावचे खातीर खऱ्या रितीन शिक्षच्या उद्देशान जावं पुरो खेळ, मनोरंजन ह्या इतर कार्यक्रमां बगलेक दवरून शिक्षणाक चड गामान दितात. कित्याक तांचो उद्देश जारी करचे खातीर ह्या शिकपांत चड अंक मेळचे शेवट आपल्या जिवितांत जारी करचे खातीर. तशेंच आयचे सुवार्थेंत आमी पळयता एक व्यक्ती मोलादीक दिरवें तशेंच मोती आपणावचे खातीर आपणाचें समळ्ळें सर्वस्व तो त्याग करता. आस्त बुद्धीक सगळें पयशे दुड सगळें तो विकता आनी तें मोलादीक मोती ह्या दिरवें तो आपणाक मुखार सरता. कारण आपल्या आस्त बोदकाच्या किसड आपणा तें आसल्या सर्व पयशांच्या किसड ताका त्या मोलादीक दिरव्या वयर ह्या मोतयां वयर गामान येता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हाजें शुभ वर्त आमी पळयलें तर प्रतीक जावन जेजू क्रिस्त आमकां ह्या दोन ओपारी मुखांत सांगता इतलेंच. आपल्या जिवितांत मोलादीक दिरवें ह्या वर्तें मोती आपणायचे तर आमी खरो निर्धार घेवंक आसा आनी हें मोती दिरवें आपणायचे तर आमी खंडीत जावनी सर्व आमचें त्याग करूंक आसा, साकरवीस करूंक आसा आनी हें मोलादीक दिरवें जावन आसा सर्गींचें राज. आनी त्याच खातीर जेजूस आमकां शुभ वर्तेंत म्हणचें आमी उडासा हाडयेत. पयलें आपणा ह्या सर्गींचें राज, उपरांत सोर संगती तुमच्यो जातल्यो. मोगाचें महान सांत सागस्तीन अशें म्हणटा, सोम्यान जेजू तुजें तें आसा आमच्या जिणेचो संतोश. म्हणजे आवर हार्ट्स आर रेस्टलेस अंटील दे रेस्ट इन यू. भावन आनी भयणीनो, शुभ वार्तेन जेजू म्हणटा जिणेंत कितें मोलादीक आसा तें समजून त्या प्रकार आमची जिणी मांडून हाडूंक आसा. आमच्या मनशा जिवितांत, चलत्या जिवितांत आमकां मोलादीक जावन आसा सर्गींच्यो संवसारी वस्तू, संवसारी कुशालकाय, संवसारी संतोश, धन दिरवें, आस्त बोदीक. जाल्यार जेजू आसा आमकां म्हणटा क्रिस्ती जिवितांत, क्रिस्तांव जिवितांत कितें आमकां मोलादीक आसा आनी तें आपणायचें जाल्यार खरो निर्धार घेवंक आसा आनी त्या खातीर आमी कितें सकड त्याग करूंक आसा तें त्याग करूंक आसा. आनी हें दिरवें सर्गींचें राज आपणावचें दिरवें आमी आपणाचें तर प्रतीक जावन त्या प्रकार आमची जिणी जिवंक आमी आसा. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी पळयले नंतर देव सोडून आमचो कुर्सायलो जेजू सोडून सगळें संवसारी दिरवीं आमी आपणावंक मुखार सरता. संवसाराचे अनुभव बगलेले आमकां जेजू म्हणल्यार दिरव्याक मान दिवंक आमी विसरता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, एका वस्तूंच्या खंयच्या मोलादीक वस्तूंचें मोल सोदून काडचें न्ही जाय कश्टांचें, जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत चलती जिणेची येताना एका वस्तूंचें मोल सोदून काडचें भोव गरजेचें जावन आसा. सपार पोटी आमी महान विशयांनी ह्या सर्गींचे ह्या
महान वस्तूंचे मोल सोदून काडूंक आमी फाटीं सरता जावं पुरो ती वस्तू आमच्या तो होगडायला उपरांत ताचें मोल कितें म्हणून आमकां मागीर उडासाक येता. त्या खातीर जेजू म्हणटा केदळ आमच्या जिवितांत आमी व्हडा संगतीचें मोल सोदून काडचें भोव गरजेचें. आनी व्हडा संगतीचें मोल सोदून काडल्यार मात्र आमच्या जिवितांत सालती जिणी जियोंक आमकां साथ जाता. भावन आनी भयणीनो, जावं पुरो एका भुरग्याक आपणाक शिकोवच्या टिचरीचें मोल कळना, जावं पुरो वाडल्या भुरग्यांक वाडोवंक अवकाश करून दिल्ल्या सोरितींनी त्याग केल्ल्या आवय मोल कळना, तशेंच संवसारांत जियोवच्या आमकां आमच्याच जिविताचें मोल कळना. आनी तें समजून घेवंक आमी प्रयत्न करना जाल्यार सोरमुख जाल्या उपरांत आमकां पाश्चाताप भोगता. जावं पुरो आमी अधिकारांत आसता तर आमकां अधिकाराचें मोल गोत्त आसचें भोव गरजेचें जावन आसा. कित्याक केदळ आमकां अधिकाराचें मोल जाणा जाता, अधिकार आपणाव कितले सकट त्याग आमी केला, सक्रिवीस आमी केला तें जाणा जाता. तेदळ आमच्या अधिकाराच्या अधीन आसलेल्या सर्वांक आमी बऱ्या रितीन पळोवंक साध्य जाता. आयच्या सुवार्थेंत आमी पळयता जेजू आमकां सर्गींचें रास कितें म्हणलें 2 ओंपारांनी सांगता. ह्या 2 ओंपारांनी एका व्यक्तीक शेतान पूर्ण दवरलें तें दिर्वें मेळटा, तशेंच आनीक नौकाराक मोलादीक मोती मेळटा. आनी अशें आसतना ह्या दोगांयनी व्यक्तींनी आपणाक मेळिल्लें तें दिर्वें ह्या मोती आपणावंक आपणा थंय आसलें सगळें तो त्याग करतात, विकून सोडटात आनी तें दिर्वें आपणायतात. आनी हाच्या मुखार जेजू आमकां सांगता जर आमी क्रिस्तांवांक आमच्या संवसारी जिवितांत सर्गींचें राज आपणायचें जाल्यार ह्या सर्गींच्या राजा विरोध येता तें सर आमी साडीचे. जावं पुरो संवसारी वस्तू, संवसारी कुशलकाय, संतोश, संवसारी वस्तूंतल्यान मेळचो संतोश हें सर्व साडून सर्गींचें राज आमी आपणावंक आमी मुखार सरीचे. कित्याक ह्या सर्गींचें राज आपणायतना आमकां मेळचो संतोश शाश्वत जावन आसा, जाल्यार संवसारी वस्तूंतल्यान आमकां मेळचो संतोश खंडीत जावन तात्कालीक थोड्याच दिसांचो जावन आसा. आमकां साबार दाखले आमच्या मुखार आसात. सान फ्रांसीस आसिसी, सान अगस्तीन, आमचोच पात्रोन सान फ्रांसीस आसिसी. संवसारी वस्तू आपणावंक तो मुखार सरलो, एक बरो सोजेर जायचे म्हणली ताची आशा जावन आसली. तितले मात न्ही ग्रेस्तकाय आपणायचे, जावं म्हज्या लागीं आयिल्ल्या भिकाऱ्याक ताणें खरी त्या हातांनी फाटीं धाडलें आसा. आनी अशें आसतना तो समजलो की संवसारी वस्तून जावन ग्रेस्तकाय जावन सोजेर जावन सर्व अधिकार आपणायल्यार कितें म्हाका जिवितांत दादोस काय संतोश मेळना. त्या खातीर देवाच्या उतरांचेर नियाळ केल्लो सान फ्रांसीस हें सर्व सांगता, अधिकार सांगता, संवसारी वस्तू सांगता, आखरे म्हणसर आपणें घाल्लें तें वस्तू तो सांगता आनी देव म्हजो खरो बाप म्हूण तो वळखता. कुर्साले जेजूक तो वेंगता आनी हाच्या मुखांत 5 गायी आपल्या कुडीर तो कंसायता. मुखार भावन आनी भयणीनो, सान फ्रांसीस आशिल्लें एक आदर्श जिवीत जियेल्लो सान पाद्रे पियो आपल्या जिवितांत सर्व सांडून जेजूक कुर्साले जेजूक तो वेंगता आनी ताकाय ते 5 गायी लाभतात. सान पाद्रे पियोचें जिवन आमी पळयलें नंतर खंडीत जावन ताचे लागीं साबार लोक कुमसाराक वेतालो, कावन्सिलिंगाक वेतालो, ताचें तें जाय जाल्लें बरें जिवीत जियोंक निदर्शन घेवंक साबार लोक ताचे लागीं येतालो. आनी हे लोक येता आसतना साबार पटी मान ग्रेस्त व्यक्ती येता आसतना सान पाद्रे पियोक ते कितें म्हण हाडून येताले जाल्यार तो खंयचें स्विकार करनातलो. संवसारी वस्तूंक तो लाभ जानातलो, संवसारी ग्रेस्तिकाक तो लाभ जानातलो, पयशांक दुडवाक तो लाभ जानातलो. बागार ताचें तें आसली ती खुशी जावन आसा देवाचें राज आपल्या जिवितांत वेंगचें आनी तशेंच हेरांक तें शिकोवचें या कळोवचें आनी त्या खातीर तो सगळें तो त्याग करता. आखरे म्हणसर आपल्या कुडीर ते 5 गाय तो कंसोवन तातूंत ते कश्ट दूख ताका भोगल्यार साबार लोकांची सेवा करूंक तो मुखार सरता. तसल्या महान संताचे भक्तीक जाल्ले आमी सर्व प्रत्येक जावन ताचे कडेन मागलें सर्व मेळटा म्हणून आमी ताचे कडेन विनंती करून मागता. मुखार भावन आनी भयणीनो, देवाक आमी अर्घां दिवया. सान पाद्रे पियो, सान फ्रांसीस आसिसीले महान संत आमकां पावो केल्ल्या खातीर. तशेंच आमी पळयता अनेक संत सान अगस्तीन आपल्या जिणे चरित्र आमी उक्ती केली तर आमकां कळटा की थंय संवसारी वस्तूंक लाभ जाल्लो, संवसारी ग्रेस्त काय संतोशा लाभ जाल्लो जाल्यार कितें जालें. ताच्या आवयच्या मागण्याद्वारे शुभ नसले उतराद्वारे आपली जिणी तो बदलिता आनी खंडीत जावन संवसारी वस्तूंतल्यान कितें संतोश मेळटा तो खंडीत जावन ह्या संवसारार मात तो आसतलो
आमी मेल्या उपरांत तो आसचो ना म्हणलें तें बोगाप ताका भोगता आनी संवसारी सोर संतोश सांडून देवाचें रास परगट करूंक तो मुखार सरता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या सालत्या जिवितांत आमी जेजूक पयलो स्नान दिवचो भोव गरजेचो जावन आसा. जेजू आमच्या जिवितांत मोलादीक दिरवें जायची. सबार फुडें आमी संवसारी वस्तूंक लाभ जाता. टीव्हीर आमी सबार जायरातां पळयता आनी जायरातांत दाखले दिवचे तर एक लक्स साबू वापरल्यार आमी सबार फुडें ते जायरात आमकां सांगता फिल्म एक्टरां बरी एक्ट्रेसां बरी आमी जाता. ह्या हॉर्लिक्स ह्या बूस्ट भुरग्यांक दिल्यार तांकां शिकोवंक बरी जानवाय बुदवण खाय मेळटा. ह्या सर्फ एक्सल आमी यूज केल्यार खंडीत जावन आमच्या वस्त्र आसलें ती कथां पयस येतात. जाल्यार हे मोगाचें न्हू, नीज उपयोग नीज सत आमकां सना जावचें तें वापरल्या उपरांत कितेंच आमच्या जावं वस्तू आतां खतां वसनांत तें पियेल्या उपरांत खंडीत जावन भुरगीं शिकोवंक जर जानवाय मेळची ना. ह्या सोबो वापरल्यार आमी ह्या हिरोइना बरी जावं की जायना. त्याच प्रकार सर्गींच्या संवसारी वस्तू ह्या ग्रेस्तकाय ह्या जायरातां बरी ती भायल्यान आमकां आकर्शीत दिसता जाल्यार ताचे तो निजायकी मेळचो संतोश आमकां तो तात्कालीक जावन आसा. त्याच खातीर आमच्या जिवितांत एक चिंता पारोवचें भोव गरजेचें. देवान आमकां नास आमच्या वस्तू खातीर रचूना, बगार देवान आमकां रचला ताचेच खातीर. त्या खातीर देव खंडीत जावन आमकां रचतना तो आमच्या विशयांत तितलें चीप तो चिंतिना. बगार मनशान आपणाक आपणाचे आपणाच्या वाट्या मुखांत सर्गींचे राजाक ताणें प्रवेश जायचे म्हळ्यार आशा जेजूची जावन आसली. त्याच खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवान आमकां रचलें जावन आसा आनी ताचें तें जेजू थंय आमी खरी दिश्ट कंसयल्यार ताचे थंय आमकां संतोश मेळटा, दादोसकाय मेळटा, भद्रता मेळटा. आनी हें समजून आमच्या जिवितांत आमकां मेळ्ळें तें मोलादीक दिरवें सर्गींचें राज आनी तशेंच ते राजाचो संस्थापक जेजू क्रिस्ताक आमी आमच्या जिवितांत होगडावचें न्ही. बगार ताका ताची इश्टागात करची भोव गरजेची जावन आसा. कशें जेजून ह्या संवसारार बापाची खुशी केली गे त्याच प्रकार आमी आमच्या जिवितांत जेजूची खुशी करची भोव गरजेची जावन आसा. मुखार भावन आनी भयणीनो, तर आमच्या जिवितांत चड मोलादीक दिरवें खंयचें जावं बरो आमी खंयचे एका नव्यानाक गेल्या नंतर ह्या फादरेच्या नव्यानांत आमी भाग घेतना सबार बरें थंय आमकां वाचचीं तें साव आमी जाणा जाता. हें आयकता जावं बरो बरें काम मेळचे खातीर, बरें सैरीक मेळचे खातीर, परिक्षेन पास जावचे खातीर, घालपा वचोंक विजा मेळचे खातीर, आत्तीचो वांटो मेळचे खातीर, पिड्या शिड्या गूण जावचे खातीर जाल्यार आमी एक तें सांग घालना सर्गींचे राज आपणाव की खरीत जिणी जियोवचें हें बरें मन आमकां दी म्हणून. तशेंच सबारपणी आमी पळयता आमचे बगले खाशे तरणाटे खंयचे वयर आपली दिश्ट तांकां येता. टीव्हीचेर, फिल्माचेर, म्युजीक खेळाचेर, पियोनाचेर. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या बाबा म्हणल्यार मागण्यांत जेजू आमकां सांगता पयलें तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमचें तें येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमकां आज मोलादीक दिरून जावन आसा देवाची खुशी आमच्या जिवितांत जारी करची. जावं बरो सर्गींचे राज आमच्या मदें येजे जाल्यार खंडीत जावन आमच्या त्या सावांच्या मेळेंत हें राज आपणावचें एक तें साव आमी घालूंक साध्य आसा गी. जावं बरो खंय आमचें दिरवें आसा थंय आमचें काळीज आसतलें म्हणून जेजून सांगलें. आमचें दिरवें आसा जें सर्गींचें राज आपणावचें तें तेदळा खंडीत जावन आमचें काळीज तेंत आसतलें आनी तें सर्गींचें राज आपणावंक जाय जाल्लें विलावार ह्या निर्धार आमकां खरो निर्धार करूंक आमचें काळीज आमकां सोडटलें. आनी आनीक कडेन जेजू म्हणटा सदां तुमी पयलें सर्गींचें राज हाचे वरवीं सर संगती तुमच्यो जातल्यो. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, कसलें दिरवें आमी सोदीचें. प्रत्येक जावन आमच्या जिणेंत साबार सपनां आमी देखता. हीं सपनां भोव सोबीत म्हूण आमकां दिसतात तरी तें नीस करूंक जाय म्हणली आशा आमच्या जिवितांत दूख जाता. जाल्यार साबारपणी आमच्या जिणेंत आखेर पर्यंत आमी ह्या सपनलें तें सपन जारी जायना, तें सपनच जावन उरता. हाका कारण जावन आसा आमी घेवचो तो निर्धार घेवंक आमकां मेळ्ळे ते कश्ट. निर्धार घेतिल्ले वरवीं तें पोंताक पावोवंक आमी परिश्रम खाण घेना. त्या खातीर देवाच्या राज्याची सपनां आमी देखतना खंडीत जावन जेजू आमकां हर एका रितीन कुमोग करता. खंडीत जावन जेजूचें राज जें सर्गींचें राज प्रवेश करूंक आनी तें सपन आमच्या जिवितांत सदांच जारी करूंक या तें नीस करूंक आमी मुखार सरचें भोव गरजेचें. त्या खातीर भगवंत पावलो अशें म्हणटा जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याक वळखूंच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सकड
एक लुकसाण म्हूण हांव देखतां. ताचे पासून सर्व वस्तूंचो नश्ट हांवें बगला जाल्यार हो सर्व नश्ट हांव खैर म्हूण हांव लेखतां. कित्याक क्रिस्त जावन आसा अंत्यनातलें दिरवें, तें जावन आसा मोलादीक दिरवें. तर मोगाचें आमी पाद्रे पियोक मान करतना पाद्रे पियोन आपल्या जिवितान जेजू एक खरें दिरवें कुर्सायल्लो जेजू एक मोलादीक मोती म्हूण ताणें आपणायल्लें आनी हाच्या मुखार सारकेंच्या राजांत ताका प्रवेश जालो. आज आमी जेजू खरें दिरवें म्हूण आपणाव्या आनी हाच्या मुखार सारकेंचे राज प्रवेश जावंक जाय अशें सकत बळ आमी मागून घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार द्या बापाक मानत असलें सामून मागता. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निक्या पयसुबेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुज्या सेवका सामपियोचो उगडास काडून आमी दानां तुका भेटयता. ती तूं मानून घेवच्या महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविता वरण पावो. या आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या सदां भक्ता सवें तुका महिमा मेळटा. कित्याक तांचे पुण्याचे इनाम ते देण्यांचो मुकुट तुज्या भक्ता सांत पियोच्या जिणे द्वारीन तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय. तुज्या कृपेच्या मजतीन आमकां तुज्या भाव भयणी थंय एक व्हरताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताच्या महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी संत भक्तां सांगती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन एका स्थळ्यान गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर मागता हांव. जावं ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगात आपले सुकुशेन कस्टमरान सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेसपरी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी करचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या आवड आसा करात Bavarto sogutu porgatu ya जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासून पुनर्जन्मपणासून भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वुंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला हांवें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगा सेवंतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रितमेचेर विस्तारल्याच्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा पिटर पॉल आमच्या घोवळी बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जन्मपणाचो बरवो सदरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक जे परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर हांगा जमलेल्या आम्हा सर्वांची दया करून मागता आमकार मोरये देवाच्या मे संगाती भगवान जुझे मोरये सपोती भगवान धर्मदूता आनी सर्व खाळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगातात जी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या सर्वंदराच्या नामांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन आमी मनोवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता जशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताळ्यान ब्रोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतल्यान आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदर जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेकतल्यांक आमकां उदार खाकुळतीन पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल जे खुशे प्रमाणे तिका शांती ज्ञान एकवटान सांबाळ तुमची येत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये
संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी आमका शांती दी पळया ही जावन आसा देवाची शेळी मोलादीक दिर्वे मोती संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सर आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली बो मोगाळ जेसू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतान करोसो आजार आसाय म्हूण हांव पाती येता हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेसू ह्या फुडें तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेसू तुजे तावन केदींच हांव वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा ससनेची विताच्या कानान तुवें आमकां दादोशी केलाय सांपियोच्या आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भावमेणेच्या सेवेन जीवन सारूंक करपा दी म्हूण आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Agevon Padre Pio Baba प्रकाश बरी क्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बापा
जग आम्ही देखीन तुझ्या आसीसीचे ते दुर्बळ वाटे विधेयपणाचो पर्वो सोडलो फ्रांसिस्कान स्पिरितान जियेवंक सदा खुर्साचो गुरव सोडलो भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासत माग बाबा सलजाक आमी देखीन तुझ्या क्रिस्ताचे कस्ते कुडीर वावून देवाची वळख दिली मागण्यान प्राजितां जेजूक वेंगून शांतीचे हाते चालो भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासत माग बापा सलजाक आमी देखीन तुझ्या सांपियोमा बसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावजोमचे खातीर देवा तुवें कापुजिनी आसा की सांप पाद्रे पियो कुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्टतारान मांडलेली जावचें वर्तें भाग फावो केलें तशें विनंतीन कितें आमी अत्रे गुण मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सदां आनी तुमकां मेळटलें बोडे आनी तुमकां उक्तें जातलें आबळे हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळाशें कर मोगाचें न्हू एका भक्तिकान पेंगटाची दूख तशेंच अलर्जी गूण जावचे खातीर मागूंक सांगलां तशेंच एका भक्तिकान आतांची दूख गूण जावचे खातीर 4 जाणां भक्तिकांक भुरग्यांचे देणे फावो जावचे खातीर तेका जाणां भक्तिकांक स्किन एलर्जी गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाचें थायरॉयड आनी कोलेस्ट्रॉल गूण जावचे खातीर या नॉर्मल येवचे खातीर एका भक्तिकाचें क्रिएटीन नॉर्मल येवचे खातीर एका भक्तिकाची BP नॉर्मल येवचे खातीर तशेंच दोगां जाणां भक्तिकांचे दांताची ती दूख गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाचें सिस्ट गूण जावचे खातीर दोगां जाणां भक्तिकांचो बाळंतेर बऱ्या रितीन जावचे खातीर तेका जाणां भक्तिकाची काळजांत आसली ती दूख तशेंच काळजांत आसलें तें ब्लॉक गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाची फाटी दूख गांठी दूख गूण जावचे खातीर तशेंच 4 जाणां भक्तिकांची कॅन्सर पिडेन ती कॉस्टून आसात तांची सर्व ती पिडा गूण जावचे खातीर ती पिडा सोंसून दवरूंक जाय अशें बळ घटाय तांकां मेळचे खातीर मागूंक सांगलां तशेंच दोगां जाणां भक्तिकाच्या वटीक गूण जावचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाक बरी भलायकी मेळचे खातीर मागूंक सांगलां तांचे सांगाता आमची वैयक्तीक भलायकेची तेसावां पाद्री पियो मोगान जेजूक आमी समर्पण दिवया आमच्या कुटुंबांनी आमच्या शेजारा आमच्या सैरांदेरा मदें साबार जावन कोरोना पिडे वरवीं कश्टून आसात ही मारेकार पिडा आमचे तावन सगळ्या संवसारांतून पयस वचून दी आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत वैयक्तीक रितीन आमच्या मदगांत आमच्या काळजांत जाल्यार सुख संतोष समाधान रुता जावन दी सगळी पृथ्वी नितळ जावन दी सगळे पृथ्वेंत शांत समाधान भरोवन दी म्हूण आमी मागया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावन आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव
तशी आमची पदकां बोगूस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman breaker pen berlesum tu je sangat astrem ter tu sedevan sedem fall juxtin jizu. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. Mayim bapa ni puta ni pavitra atmyak. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. Jizucha pavitra khalsa tuje ram patietam. ये मुझा जिसु तुम्हें संगलाय सतत साउंड तुम का संगता मुझा नावन कितेन तुम्ही मागल्यार मुझ सरनी सो बाप तुम का दितलो आपले बापा कडे तुझे नावे मागता ते आमकां फावो कर. एका भक्तिकेच्या घरा शांत समाधान मेळचे खातीर दोगां जाणां भक्तिकांचें चिंतलें काम पोंता पावचे खातीर तशेंच एका पुत आनी सुने मदें बऱ्या तरान जिवन जिवंक तांकां सकत मेळचे खातीर तशेंच तेका जाणा भुरग्यांक एक समान बऱ्या रितीन शिकचे खातीर बरें मार्क्स घालचे खातीर तशेंच दोन भक्तिकाच्या कुटुंबांक रीण फारीक जावंक जाय सकत मेळचे खातीर तशेंच तेका जाणा तरणाट्यांक बरी जोड मेळचे खातीर तशेंच दोगां जाणां भक्तिकाच्या फ्लॅटाचें काम बऱ्या रितीन जावचे खातीर तशेंच तेका जाणा भक्तिकांचें फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून येचे खातीर एका भक्तिकाचे घरच्या जाग्यार आसा ते प्रॉब्लेम सर निवारचे खातीर तशेंच 4 जाणां भक्तीक आमाल पिवन एकसां पडल्यां तांचे ते आमाल पिवन सोडून बरी जिणी जिवचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाक भायर वचूंक विसा मेळचे खातीर तशेंच मोगाच्या न्हू आमच्या जिवितांत अशें सर्व तेसावां आमी पाद्रे पे मोगान जिसूक समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबां संतोश समाधान भाव भयण्यां मदें आसता तो मोग सदांच बऱ्या रितीन नितळ रितीन वाळचे खातीर आमच्या कुटुंबांत आसले इतर समस्ये जावं जाग्याचे जावं पयशांचे जावं संबंदाचे सर समस्या आमचे तान पयस जावचे खातीर आमच्या कुटुंबांत अशें तें उणेपण जावं कामा निमतीन जावं सॅलरी निमतीन जावं अधिकारा निमतीन जावं पदवे निमतीन जावं क्रिस्तकाया निमतीन कितें समस्या आसा तर सर रितीन ते निवारचे खातीर आमी मागया. आमच्या बापा सरकींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बोगूस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान ब्रेकर पेन बरलेसून तुजे संगात आस्ट्रॅम दर तुस देवन सदैव फॉल जगशन जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र खालसा तुझे राम पातयेता. ये म्हणजे जेजू तुवें सांगलायस तस हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरत पूण म्हजी उतरां सरशिनात. आतां हांवें मागचें तें आमकां लाभतलें म्हूण खंडीत बरवसो आमकां आसा. मोगाचें न्हू सबार जाणांनी पाद्रे पे मुखांतर मेळ्ळ्या स्वरूपकारांक घरगां दिल्यांत तशेंच एका कुटुंबाक विज्ञान वरांतले राखले खातीर देवाक घरगां दिल्यांत. 2 कुटुंबाच्यांनी स्वरूपकारां पाद्रे पे मुखांत मेळ्ळ्या खातीर देवाक घरगां दिल्यांत. एका जोड्या भुरग्याचे देणे फावो जाल्ल्याक देवाक घरगां दिल्यांत. तशेंच एका घरचें एग्रिमेंट बऱ्या रितीन जाल्ल्या देवाक घरगां दिल्यांत. तशेंच 10 जाणां भुरग्यांनी एग्जामान बरें अंक काडल्याक बऱ्या रितीन उत्तीर्ण जाल्ल्याक देवाक घरगां दिल्यांत. तशेंच 2 जाणां तरणाट्यांक बरें काम मेळ्ळ्या खातीर देवाक घरगां दिल्यांत. एका भक्तिकान परतीचे केजीन जीक लाभल्याक देवाक घरगां दिल्यांत. तशेंच 2 जाणां भक्तिकांक चिंतलें काम पोंता पावल्यात देवाक घरगां दिल्यांत. मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत सबा रितीन देवान आशिर्वादां घाला. पाद्रे पे मुखांत रितींचें बरेंपण जेजू मुखांत ताणें मागोवन आमकां धाडलां. बरें कुटां पाव केल्ल्याक बरी क्रिस्ती जिणी जिवंक आमकां सकत दिल्ल्याक सर्व आमच्या जिवितांत आमचे खुरीच कश्ट आकांत समस्या बेजार एकंत निरासपण हें सर्व आमच्या जिवितांत वावोवंक आमकां प्रेरण दिल्ल्याक देवाक आमी अर्गां दिवन सांगता म्हणया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावन आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान ब्रेकर पेन बरले सुम तुझे संगात आश्रम तर तुस देवांस देव फॉल जक्शन जेजूम भगवंती मरिये देवाचे माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन महिम बापा आणि भूता आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वता आमेन जेजूच्या पवित्र काळसा तुझे राम पाती येता जेजूच्या पवित्र काळसा कष्टातला देंदा दाखय नसताना रावचे तुका साध्य आमचे निर्भागी पातक्यांची जी काकूळ दाखय तुझ्या आणि आमची मवाळावे मरियेच्या दुखेस्तानी दुलोवी काळसा मरिपात आमच्या लागे मागची ती कृपा तो आमकां लाभय नमान राणे काकुळचे माये नावन आमच्या चाम व्रताने बरोवशा आम्ही तुका उलो मारता परदेशी वेचून बाळका तुकाच्या कोणात आसता आस्कार उस्कारसून आमी तुका आरोधन करता तर तूं आमचे शिकय जे काकुळचे तळ आमचेर पडती आनी आपुतेच्या उपरांत तुजे कुशीचे सदैव पड तुजे आमकां दाखय येदाय मोगाळे दोबी आमकां मरिये सांप्यो आमा बसोत विनंती कर सांप्यो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो बापाय कालतो सावंचेल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो कस्टमरान तिरासन सांबाळल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो फ्रांस सास्त्रीच्या फाटलावदरा आमा बसोत विनंती कर सांप्यो कापूजन वर्दीच्या अलंकारा आमा बसोत विनंती कर सांप्यो सोम्याच्या पाशावांच्या गायन नटेलेल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो क्रिस्ते भक्तीन भरलेल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो कुमसरच्या सक्रमेंता मुखान बापाची काकूळ दाखयलेल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो विधेयपणाच्या आदर्शा आमा बसोत विनंती कर सांप्यो मागण्या तिरासन सांबाळल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो संदीपणान कालतो जाल्ल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो सूर्याजकांक आदर्श जाल्ल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो आत्म्याच्या बाचेव खातीर वावुरलेल्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो पिडेस्तां भलायकेच्या दायजा आमा बसोत विनंती कर सांप्यो गरजेवनां दक्षिण पावच्या आमा बसोत विनंती कर सांप्यो तुका उलो मारतेलांच्या बरोवशा आमा बसोत विनंती कर सांप्यो आमा समेस्तांच्या आदारा आमा बसोत विनंती कर सांप्यो आमा बसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसणक आमी पोवजोवचे खातीर प्रार्थुया ये देवाच्या सेवका सांप्योक समर्पितची एक आपोने देवन विविध कुरपे देण्याने बरलोय आणि भगवान फ्रांस आसीच्या शेतान क्रिस्ताच्या जगजान मागलोय ताच्या मागण्या आणि पुण्या वरवीं आमी आमकां पावसल्या बेसान तिरासन रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जिवंक आमकां आमच्या कुरपे देण्याने बर म्हणून आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळू आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमचे दया करूं आमेन सर्वेस्पर तुमी सांप्योचेर दवरली भक्त मानून घे आनी तुमची मागणी फळादी करूं आमेन आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन पाद्रे पियो बापा आयल्या तुजे लागी मागच्याक तुजी मजत आमच्या गरजांनी पाद्रे पियो बापा आयल्या तुजे लागी मागच्याक तुजी मजत आमच्या गरजांनी आनंद बरी सांगा पाद्रे पियो बापा कुमकेक आमच्या तुये उलो आमच्या वेळा आनंद बरी सांगा पाद्रे पियो बाबा कुमकेक आमच्या तुये उलो आमच्या वेळा मोगाळ पुत्रा सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगीन कुसाचे कुरवे नेवरांका आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन